सौम्य मंदिर तुझे सौंच्या भोव सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे ह्या तुझ्या मंदिरान जमल्यान तुका वंदूच्या हरसूच्या सौम्या दरबारांच्या आत्मो मोसो आस भोवपाक शेता तुझ्या येण्याक राखता घरान तुझ्या राबून दर्शन मागता मोगाक बोलालेता तुझे घरी जियोंक फावो कर सौम्या दर्शन लाभय धन्या सौम्य मंदिर तुझे सौंच्या भोव सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे या तुझ्या मंदिरान जमल्यान तुका वंदूच्या हरसूच्या सौम्या दरबारांच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भवन आणि बहिणीनो सौम्या जेजू क्रिस्तान ताच्या कुर्सा मोरना आणि जिवंतपणा वरवीं आमकां सर्गींचें राज उक्तें केल्लें आसा ह्या सौम्यांचेर विश्वास दवरून जी कोण ताचें तें एकवटतात आनी ताचें तें एकवटलेलें तें जिवीत जियेतात तीं जेजून जोन दिल्लें तें सर्ग राज घेवंक पावतात पवित्र स्नान ह्या मुखांतर ह्या क्रिस्तांतय आमी एकवटल्या आनी ही जावन आसा आमकां जेजूनच दिल्ली वाट ताचें तें एकवटोवंक ताच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावंक आनी ताणें जोन दिल्लेली ती सोडवून आमची कन्न घेवंक आमकां लाभलेल्या ह्या पवित्र स्नाना खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना ताचें तें आमी एकवटल्या म्हणलें आमच्या जिवितांत आमी दाखोवंक ताचे सारकी जिणी आमची कर्ण आमी जियोंक आनी हे सोडवण्याच्या वाटेन आमी चलोवन ती सोडवून आमची कन्न घेवंक गरजाचो उरतो आदार आमकां फावो कर म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया सांत आंतोन ह्या पुंताळाचो पात्रोन ताच्या प्रसंगाद्वारे लोकांक आपयतलो सौम्यांतय एकवटलेली जिणी जियोंक सौम्या सारकी जिणी जियोंक जेन्ना आमी सौम्या सारकी जिणी जियेता तेन्ना खंडीत जावन सांत आंतोन आमच्या मोगार पडटा आनी ताच्या विनवणेचो आदार आमकां दिवन देवाचें म्हण कृत्य आमच्या जिवितांत जायशें तो करता ह्या पुंतळाक आयलेल्या आमी सांत आंतोनीचे आशे प्रमाणे आमी सदांच देवाक एकवटलेलीं जावन जियोंक प्रयत्न करया हे दिशेन सांत आंतोनी देवातावन गरजाचो आदार आमकां मागोवन दिवन दी म्हणून ताची ससाय मागया सांगाता आमच्या हर एकल्याच्या इराद्यां खातीर हर एकल्याच्या गरजां खातीर मागणें करून हे मिसाचें बलिदान भक्तीन आनी विश्वासान आमी भेटोवया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावान आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्या उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध
ह्या पसत भगवान सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकुळट सोम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोमिया काकुळट सोम्या काकुळट महिमा देवा कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यान सोतिरासरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजा आनी ताचे मजत आमकां मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनां. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुतां अधीन करूंक ना. पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा तुवें मनशाचो उगडास करूंक मनीस कोण मनशापताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण. थोड्या काळाक देवदूतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलोय आनी सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केलोय. आतां
सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्ल्योय म्हळ्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडिल्लें कितेंच ना म्हूण जालें. तरी पूण सर वस्तू ताच्या अधिकाराखाल आसलेल्यो आमी आतां पळयना पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचें उदार कुशे प्रमाणे ताणें सोमेस्त मनशां खातीर मरण सोंसय आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला तें आमी पळयता. सर वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आसलेल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या कर्ताक जेजू कश्टां मुखांतर पयलें संपूर्ण करी जय आसलें. कित्याक पवित्र करतल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सक्तांचो बाप एकलोच देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजना. तो सांगता, तुजें नांव म्हज्या भावांक हांव परगट करतलो आनी सगळे सभे सांगता मेळून तुजी स्तुती गातलो. देवाचें उतर हें. तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. तुझ्या हाताच्या रत्नाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. सर्वेस्परा आमच्या देवा कितले वर्ते नाव ते तुझे अख्खे प्रीतमेचे. मुनिस्को तुवें ताचो उगडास करच्या. विनाशी मनीस किते तुवें ताची पर्वा करच्या. तुझ्या हाताच्या रत्नाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. तरी देवदूता उपरांत दुसरे स्थान तुवें ताका दिला. वर्ते मैमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयला. तुझ्या हाताच्या रत्नाचेर ताका अधिकारी नेमला आनी रचलेलो संसार ताच्या पांया थळा दवरला. तुझ्या हाताच्या रत्नाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. गोरू वासरां आनी रानवट सौजा अंतराळाची सुकणी आनी उदकांतली मासली. सागोराचे गुंडाई हेणे तेणे धांवतलो जिवी लेगो. सगळेच ताचे अधीन तुवें केला. तुझ्या हाताच्या रत्नाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. तुझ्या हाताच्या रत्नाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. Hallelujah, hallelujah,
मनुष्याचे उतरशेने बगर देवाचे उतरते. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आस मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शिष्य कफरनावांत येवन पावले. साबत येतच जेजू सिनागोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो, कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशां बरी तो तांकां शिकयतालो, शास्त्र्यां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनागोगांत देंवसार लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें बोब मारली. नजरेच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो पवित्र जन. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हणलें, तोंड दांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तोवळ तो देंवसार ताका पिसूड न्हू व्हडल्या थाळ्यान किळस मारीत त्या मनशा तावन भायर आयलो. सुमेस विस्मीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारी लागले, ही एक नवीस शिकवण अधिकारान भरलेली. देंवसारांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें फर्मान मानतात. तितल्यार गलिलेयाच्या आख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली. देवाचें उतर हें वाखाणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, जुदेवांच्या धर्मांत तांकां तांच्याच प्रदेशांत सिनागोग आसतलें आनी ह्या सिनागोगाक ते देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या उतरांचो विवर घेवंक वेतेले. फरिजेव थंयसर वचून देवाचें उतर वाचतले, ताचो विवर तांकां दितले. आनी फरिजेव याजाक न्हय आसले, ते लायक याजाक खंयसर मेळटले टेंपलांत, जेरुसलेमाच्या टेंपलांत, जंयसर बली भेटयतले. सिनागोगांत बली भेटयनातले. सिनागोगांत केवल देवाचें उतर आयकोवचें आनी ताचो विवर घेवचो. आनी ह्या एका दिसा जेजूय सिनागोगाक वेता आनी थंयसर तो शिकयता. ह्या जेजूचे शिकवणेंतय तांकां इल्लीशी बदलावन दिसता, व्यत्यास दिसता. हेर फरिजेव शिकयलेल्या बरी जेजू शिकयनातलो. बदलाक जेजूची शिकवण दुसऱ्या रितीची, ती खंयच्या रितीची म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. कितें डिफरन्स गे म्हळ्यार जेजू अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो. अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो म्हळ्यार कितें तेंय आमी समजोवची गरज आसा. अधिकार आसलेलो मनीस म्हळ्यार कोणेंय ताका अधिकार दान दिवन धाडलेल्या मनशा बरेंगी तूं वचून थंयसर तांकां अशें अशें सांग म्हणून कोणेंगी धाडलेल्या बरेंगी, एका व्हडल्या अधिकारान आसलेल्या मनशान ताका धाडलेल्या बरेंगी, या ताका दुसरो हेर अर्थ आसा. आमी सुवार्ता फुडें व्हेल्यार आमकां कळटा थंयसर तांणी पळयलेलो अधिकार कितें गे म्हळ्यार देंवसारा वयर अधिकार आसलेल्या मनशा बरें तो शिकयतलो. त्या रितीन आमी अर्थ करून काणगेचे.
देंवसारा वयर अधिकार असलेल्या मनशा पर्यंत तो शिकयतलो. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता पयल्या पॅराग्राफान तो अधिकार असलेल्या मनशा पर्यंत शिकयतलो म्हणली उतरां आसान जाल्यार दुसऱ्या पॅराग्राफांत तो अधिकार खंयच्या रितीचो म्हणून थंयसर आमकां सांगलेलें आसा. कित्याक म्हळ्यार थंयसर देंवसार लागलेलो एक मनीस आसा आनी जेजूचें शिकोवण आयकत आसतना तो मनीस कितें करता, बोब मारता आनी म्हणटा, नजरेच्या जेजू आमचे खोबरे कित्याक तूं आयलाय, आमकां नाश करूंक आयलाय कितें. आनी हांगासर आमी पळयता मगळ भावान आनी भयणीनो, देंवसार सयत वळखून घेता तें कितें म्हळ्यार त्या जेजूक आमकां नाश करचो अधिकार आसा, नाश करचो अधिकार आसा. आनी मगळ भावानो आनी भयणीनो, आमी पळयता जेजूचें मिसांव हेंच ह्याच खातीर तो आयिल्लो, देंवसाराची सकत नाश करचे खातीर. देंवसाराच्या सक्तेन आसलेल्यांक त्या सक्तेतावन मुक्त करचे खातीर. आनी तें जावन आसा जेजूचें मिसांव. आनी आमी जाणाव अखेरीक सोम्यांचें दुसरें येणें जाता आसतना, निमाणी झडटी जाता आसतना अखेरीक पाडाव जावचो वयर म्हळ्यार तें मरण. आनी तें मरण हाडलेलो वैरी कोण आसा, तो देंवसार. ताजो पाडाव जावचो. आनी तें आमकां जेजूनच स्पश्ट सांगलेलें आसा. त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो हो अधिकार आज आमी मानून घेवंक देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता. देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता. येदोळूच आराधनांत एक उतर हांवें सांगलेलें आसा. तें कितें म्हळ्यार सैतानाची सकत, देंवसाराची सकत, ह्या अंधकाराची सकत ह्या संवसारांत अखेर वरेग आसतलीच. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार देंवसाराच्या अधीन आसा, देंवसाराच्या अधीन आसा. आनी त्या देखून ह्या सक्ते विरोध झुजचें आमचें एक मिसांव. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलें, आमी पवित्र स्नानांत जेजूच्याच मिसांवांत वांटो घेता. पवित्र स्नानांत ताच्याच मिसांवांत आमी एकवटता. आनी त्या देखून ताचें मिसांव आमचें करून घेवचें म्हळ्यार आमी निरंतरी त्या देंवसारा विरोध, त्या अंधकारांच्या सक्त्या विरोध आमी झुजचें. मग भावानो आनी भयणीनो, कशें झुजचें. पयल्यान पयलें आमी पळयता ल्हान ल्हान संगतींनी पयल्यान पयलें झुजया देवाचें उतर आमच्या जिणेंत हाडून देवाचें शिकोवण आयकून आमी पळयता देंवसारान भियोवची एक सकत आसा जाल्यार ती जावन आसा देवाचें उतर. हांगासर ह्या सुवार्थांत आमी पळयता जेजू देवाचें उतर परगट करनासतनाच तो बोब मारता, तो केळस मारता. खंयसर देवाचें उतर आसा, कोणाच्या जिणयेचेर देवाचें उतर राजभर चलोवन आसा, ताच्या जिणयेंत, ताच्या घरांत, ताच्या वेव्हारांत थंयसर देंवसाराची सकत आसूंक साध्य ना. देंवसाराचें बळ मोडची सकत देवाच्या उतराक आसा. त्या देखून म्हाका भावानो आनी भयणीनो, ह्या अंधकाराच्या सक्त्या विरोध झुजचे खातीर आमकां आसची वर्ती सकत म्हळ्यार देवाचें उतर. त्या देखून ह्या देवाच्या उतराचो आमी मोग करया, तें देवाचें उतर परगट करया. त्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचें घर आमी भरया, आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर आमी दिवया, तें प्रयत्न आमी करया. आनी ह्या वेळार म्हाका भावान आनी भयणीनो, देंवसारांतल्यान मुक्त जाल्लें जिवीत, देंवसारांतल्यान मुक्त जाल्लें कुटुंब, देंवसारांतल्यान मुक्त जाल्लीं भुरगीं, देंवसारांतल्यान मुक्त जाल्लें सेज समार, देंवसारांतल्यान मुक्त जाल्लो एक समाज बांदूंक आमकां साध्य जातलें. दुसऱ्यान देंवसाराक मोग म्हळ्यार जायना. देंवसार थंय आसचो कितें म्हळ्यार राग, मोसोर.
त्या देखून आमच्या जिवितांत असल्यो संगती आसात जाल्यार मोग आमी भरया, राग आमी सोडया. रागार जावंक सुलभ, रागार जावंक सुलभ, रागार तक्षणां जातात. एक उतर एकल्यान आयकल्ल्या कुडल्यान एक उतर फाटी दिवंक आमकां मन येता. कितें सोडून जाल्ल्या वेळार रागार कोणीय जाता. त्या देखून रागार जावचें मोगाळ भावान आनी बेनिनो बळवंताचें लक्षण न्हयच न्हय. देवाच्या सक्तेन बरोवन आसलेल्यांचें लक्षण न्हयच न्हय. रागार जावचें कोणाचें लक्षण गे म्हळ्यार तें भिवंकरांचें लक्षण. आमकां धैर्य ना म्हणून आमी दाखयता. त्या देखून रागार जावचो मनीस एका रितीन तो कितें करता की म्हळ्यार ताकाच डिफेंड करूंक पळयता, डिफेंड करूंक पळयता. आमी सायकोलॉजींत डिफेन्स मेकॅनिझम म्हणून एक शब्द आयकता हांव, डिफेन्स मेकॅनिझम. ते कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा आमकां धैर्य ना म्हणून, त्या देखून आमी धैर्य आसल्या बरें दाखोवचें. जें कितें आमी कितें न्हय तें वय म्हणून आमी दाखोवचें, तें वय म्हणून आमी दाखोवचें. त्या देखून हांवें तुमकां सांगलें रागार जावचें बळवंत तांचें लक्षण न्हय मोगाळ भावन आनी बेनिनो. बदलाक मोग करचें. तो कितलो रागार जाल्यार ताका सुस्नेकायेन आयकोवचें, ताका मोगान धाडचें, तें जावन आसा बळवंताचें लक्षण. तें जावन आसा देवाच्या सक्तेन बरोवन आसलेल्यांचें लक्षण. तशें करा पळयात तुमी. पळया तो सलवाता आनी एकलो सलवून वेता. तो सुलभेन तो मुखार येना. तुमी ताका जिखलेल्या बरें जाता. तुमच्या मतींत कितें म्हळ्यार त्या रागा वरवीं जें कितें उणेंपण तुमच्या जिवितांत भितर रिकता पळय तें तुमी आडयलेलें बरें जाता. त्या देखून तुमच्या जिवितांत मोग बरोवन दी. त्या देखून सांत पावल म्हणटा त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या मुखांतर आमच्या काळजांत तो मोग बरोवन उमतोन आसूंक जाय. त्या देखून असल्या मोगान तुमची काळजां तुमी बंद दवरा. तिसऱ्यान मोगाळ भावन आनी बेनिनो सोंसणीकाय. आमकां सोंसणीकाय अती गरज. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमी पळयलें आमकां सोंसणीकाय शिकयल्या. ताची सोंसणीकाय आमी पळयचे जाल्यार आमी ताच्या अती कश्टांच्या दिसांक आमी फाटीं वचूंक जाय. अती कश्टांच्या दिसांक आमी केदाळाक सोंसणीकाय होगडायता गे म्हळ्यार आमकां कश्ट आयलेल्या वेळार न्हय गे. हांव कितें बेजारेन आसा, हांव कितेंय समस्यांत आसा आनी कोणी येता ताच्या लागीं उलोवंक सयत म्हाका नाका. तो कितें उलयल्या कुडले तक्षणांच हांव सोंसणीकाय होगडायता. त्या देखून म्हाका भावना बेनीन आमी पळयता जेजूच्या कश्टांच्या त्या दिसा वेळार जावं परून ताचेर तिंपी बुडयता आसतना, जावं परून ताचेर वो कितें देवा विरोध उलयता म्हणलो बदलाम, देव निंदा करता म्हणलो बदलाम ताचे घालता आसतना, जावं परून थंयसर ताचें वस्तूर वोण काण ताका विणगो करता आसतना, जावं परून ताच्या हातांत किळे मारता आसतना पळया जी सोंसणीकाय दाखयली त्या सोंसणीकाये वरवीं ताणें कितें केलें आमकां सोडवण जोड दिली. सोंसणीकायेन मरण स्विकार करून आमकां सोडवण जोड दिली. त्या देखून तसली सोंसणीकाय मोगाळ भावना बेनिनो आमी काण घेता आसतना जेजूच्या सोंसणीकायेंत आमी वांटो घेतलेले बरें जाता. आनी कशें ताच्या मरणा मुखांत ताणें आमकां सोडवण दिली. ही सोंसणीकाय एका रितीची सोडवण त्या देंवसारांत त्या देंवसाराच्या बळांत त्या देंवसाराच्या इकमत्यांत आमकां जोडूंक जाता. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हें जावन आसूंक जाय आमचें मिसांव. देंवसारा विरोध झुजचें, अंधकारांच्या सक्त्या विरोध झुजचें न्हय. आमी आमच्या रागा वरवीं, आमच्या मसरा वरवीं, आमच्या नासोसणीकाय वरवीं अंधकाराक अंधकार कुडसूंचें आमचें मिसांव न्हय. आमी सडाव जावन कितें करता म्हळ्यार हो संवसार पयल्यानच अंधकारान बुडलेलो आसा. आमी कितें करता जायते फावटी आमच्या आमच्या ह्या रागाक लागून, आमच्या मसराक लागून, आमच्या द्वेशाक लागून आमी अंधकार आनीक सडयता. तें आमचें मिसांव न्हय. अंधकार कोणें सोडोवचें? तें देंवसारान सोडोवचें. त्या देखून आमी अंधकार सोडयता आसतना आमी देंवसाराच्या मिसावांत वांटेली जाता, न्हय देवाच्या मिसावांत. केदाळ मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमच्या मोगा वरवीं, आमच्या त्यागा वरवीं, आमच्या सोंसणीकाये वरवीं आमी उजवाड हाडटा. तेन्ना
आमी जेजूच्या मिसावांत वांटेली जाता त्या देखून मगाळ बाबानो आनी बेनिनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना जें कितें मिसांव सोम्या जेजू क्रिस्तान केल्लेलें आसा तें मिसांव पयल्यान पयलें सगळ्या देंवसाराच्या सक्त्यांक अस्कत करचें आनी देंवसाराच्यो सक्त्यो पयस करच्यो तें मिसांव आमी स्विकार करूंक आमी फुडें सरया आनी अशें देंवसारांतान मुक्त आसलेलें ताच्या सक्तेतान मुक्त आसलेलें जिवीत आमचें करून घेवंक कुटुंब आमचें करून घेवंक आमी फुडें सरया हे दिशेन देव ताचो व्हरतो आदार आमकां दिवंक दी आनी प्रत्येक जावन सांतांतून आमच्या पसोत सोमेस्तां पसोत वडमापान विनंती करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताची ससाय आमी मागया. मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, देवाचो आदार आमकां निरंतरी वाळोवन येता. ताच्या आदारा विणे आमी कितेंच न्हय हें बाबार्थान वळखून आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन वचच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रष्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक सांगतीक बुलोवन तांची जिणी ओगडाय नशे बागार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा संता आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची कंत बेजराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुण्यक्षेत्राक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. ह्या पुण्यक्षेत्राच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां फाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक फावय म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. एगडी बरमावन रबया ज्यो गरजो घेवन ह्या पुंतळाक आमी आयल्या त्यो गरजो बापाच्या पांयांतळे दवरया. जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलेलें आसा. एकामेका लागीं आमच्यो गरजो आमी सांगलेल्यो आसात. कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात तांच्या पसत आमी मागया. हांगासर जायत्यांनी त्या सावां बरोवन घाल्लीं आसात. ती सगळीं त्या सावां बापाच्या पांयांतळे आमी दवरया. सर्गेच्या बोमगाळ बापा, तुजेर नदर घालतल्यांचें मुखामळ तूं परजळ अशें करतलोय म्हणली किर्तनकाराचीं उतरां आमच्या मतीक हाड. आमच्यो गरजो तुजे समोर दवरून तुजेर आमची विश्वासाची नदर घालता. तुजो परजळ गरजेंत आसलेल्यांचेर, आकांतांत आसलेल्यांचेर, पिडेशिडेंत आसलेल्यांचेर पडोवन दी आनी तांच्या जिवितांतलो जो अंतकार ती अनुभव करतात तो वचून तुजो परजळ तांचेर निरंतरी प्रकाशून दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वपून दिता तुझ्या हातान सोम्या स्वीकार तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या दर्या हर एक कत्रेक
सो हावास भेटून दिता सर्वस मोचे तुका मोगान समर्पिता घे बाबा आमच्यो काणिका उंडू आनी वान तुका भेटून सो घे बाबा आमच्यो काणिका उंडू आनी वान तुका अर्पून सो. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गेंच्या बापा तुझे महिमा परगटोंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंतोनीची मोत उजवाडायली त्याच पवित्र आत्म्यांक धाडून आमी संभ्रम तावन त्या गुटांची सड आनी सड आमकां वळख दी ताच्या आदारान तांचो फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपडते जिणयेंत तांचो फळ काडून हेरांक बाबरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी तुज्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. अंतोन तुज्या भक्ताच्या मानाक हो नोवेनाचो दीस संभ्रमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 गणपारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान तुझ्या वैभवान. ओ सर्गे तुकाचे ओ सर्गे तुकाचे ओ सर्गे तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 बोल सर्गे तुकाचे बोल सर्गे तुकाचे बोल सर्गे तुकाचे. बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण संकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्यांची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयझाक आमचे गोबळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रित्यमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखां म्हण पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव पार मर्या देवाचे मे सांगाती भाग्यवंत जुसे तिजो पती भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडके पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट आमची काकुळट देवाचे शेळिये
संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर आमची काकूट कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत तिने जावन सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या तुज्या उतरानच उतरानच म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मुझे के देवरते सोम्या तुका सेवचे दुर्बळ्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे पावस जाला म्हाका ते तुझे सवे रावचे सोम्या तुझे पात येता सदांच तुझे बरवस्ता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदाची येता सोम्या तुझे पात येता सदांच तुझे बरवस्ता शांतीन प्रीती जीवन मोजे सदाची येता प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कारणांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हण भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेना दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350-400 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेक हजारो भक्तीक हांगासर आयल्यात आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार जोन ते गेल्यात. ह्या दिसा असेलास विश्वासान आयलेल्या तुमचोय
विश्वास तुमचोय बरवसो देव निराशी करिना जावं तुम्ही सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आधार घेवन ताचे समोर दवरलेली प्रार्थना तो ऐकून घेवं आनी जो आधार सोदून तुमी हांगासर आसात तो आधार व्हड मापान तुमकां फावो जावं हें जावन आसा म्हजें मागणें आयच्या दिसा तुमच्या खातीर आनी म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यान तुमचो उडास दवरतलो आनी तुमच्या पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां ह्या वखदां हांव बसयतां ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेना सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळी 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण येवच्या मंगळारा हांगासर नोवेन सोलोवन व्हरूंक येतात मनादीक बाप रोमन पिंटो कबळे फिरगज याजाक हर एका आयतारा सकाळी 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या मिसाक हजर जावंक तुमकां अवकाश आसा ह्या पुणशतांत हेर सवाय भक्तिकांक मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यानी फना मुखांतर सुरवेस कळून येवच्याक विनंती आसा हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगते मांडावळ आमी घालतेल्यांक अशें येतेल्यांनी सुरवेस आमकां कळोवचें ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बेंतेन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवड्यो माज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत मिसान दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरान मिसांक घेता नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी तुमचो आधार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवंक आसात ह्या पैकी हातीन धरिल्लें योजना आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन येदोळूस जायत्या मापान हें योजन पोंता पावलां आनीक जायतें काम जावंक आसा हें काम पोंता पावन निर्गतिकांतय जेजूकूच पळोवन जेजूची सेवा करच्या मिसावान तुमचो हात मेळोवंक आनी तुमकां आदार दिवंक खुशी आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरान तुमी दिवयेत तें मोगान आमी घेता आनी तुमचे पासत आमी मागता ह्या योजना विशीं विवर आटापची मानवी पत्रां आमचे लागीं आसात ती तुमी घेवयेत स्टॉलान तशेंच दफ्तरान मेळटात हेरांक कितें दिवन हेरांत तावन हे दिशेन कितेंय कुमोक मेळटा जाल्यार तुमी प्रयत्न करियेत येवच्या म्हयन्यांत फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर हांगासर सांत आंतोनीचे रिलेकेची दाबाजीक परब आमी संभ्रमता सकाळी 10:30 वरार उडपी दियेसीचो बिस्प मिसाचें बलिदान भेटयतात आनी सांजेर 4 वरार कन्नडा भाशेंत आनी आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें ह्या फेस्ताक पयल्यान पयलें तुमकां सुमेस्तांक हांव आपोवणें दितां तुमच्या कुटुंबा समेत तुमी येयात आनी ह्या फेस्ताचो विवर तुमकां विविध माध्यमां मुखांतर मेळटा जाल्यार तो एकामेका लागीं वांटून घेयात तुमच्या स्टेटसांत अपडेट करात आनी सामाजीक माध्यमां मुखांतर तो जायत्या लोकांक पावचें तुमी प्रयत्न करात आनी अशें ह्या फेस्ताची माहेत सगळ्यांक मेळचे खातीर आनी हांगासर येवन तांणी सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार जोड घेवचे खातीर ह्या फेस्ता बाबतीन कोणायकी दान दिवंक पिरजेंत रावंक ह्या स्पॉन्सर्स रावंक खुशी आसा जाल्यार तुमी तुमचें मोगाचें दान आमकां दिवयेत 500 रुपये दिवन मुर्दोम रावयेत 15,000 दिवन तुमी पिरजेंत रावयेत 10,000 5,000 3,000 अशें 2,000 दिवन तुमी हितचिंतक आनी तशेंच विशेश दानी तुमी जावयेत हे दिशेन तुमचें कितेंय दान ह्या फेस्ता बाबतींत दिवंक आसा जाल्यार तें दफ्तरांत आमी घेता आयच्या दिसा देवस्तेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां प्रथम जावन संगीत दिल्ल्या फेलिक्स डिसोजा पियूस नगर पिरगज हाचो आनी सांगाता किर्तन गावंक कुमोक करच्या रिना मेंडोन्स तल्लूर फिरगजेचें हांसो तशेंच गायना गावंक कुमोक केल्ल्या रोजी आनी फिलोमिना टिचर हांचो उपकार दवरतां तुमकां सुमेस्तान देव बरें करूं
तुमची सभा देवाक मानवाल्ली जावं आनी ताजो फळ जावन ताच्या बेसांवांनी तुमचें जिवीत बरों आनी सांगाता जेवण दिवंक जेवण वाडोवंक आमकां जायतीं जाणां हांगासर कुमो करतात तांचोय परबवरता तांकांय देव बरें करूं. आमी सुमेस्त उबी रावया. नोवेनांचें गीत आतां आमी गावया. जाता दर्या सांकळे तो फरमायता आंगड्यांक पांगड्यांक फेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोवन धाडटा. नोवेनांचें मागणें पान नंबर 16 सांगात आमी म्हणया. एवर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवारां देंवसार आनी सर्व तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबाल दर्या थंड जातात. बंदिवानाचे सांकली तुटोवन पडतात. तोंडे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवरन तुजी कुमक आमी मागतां. इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर्व आमकां जोडून दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागोन ह्या पुणशेताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. आमच्या गरजां स्वामी उगडास काडच्या पयलें सांत आंतोनीचे विनवणेन देवातान मेळिल्ल्या उपकारां स्वामी उगडास काडया. ह्या खातीर विनवणी केल्ल्या सांत आंतोनियोस उपकार बवडया आनी हे उपकार आमकां दिल्ल्या देवाक अर्गां दिवया. ताची स्तुती गावया. एकल्याचे मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट बरो आयला त्या खातीर अर्गां दितात. एकल्याची सर्टिफिकेट एटेस्टेशन वेळार जावंक आसली ती वेळार जाल्या. सिप्रियन आनी शर्मीन हांकां भुरग्यांचें देणें लाभलां आनी एका कुटुंबाक ताणें आशिल्लें घर बांदूंक साध्य जालां. तशेंच एका भयणीन ताची साक्ष वाचूंक सांगलेली आसा. तें बरयता. थँक यू सेंट एंटनी. I came to visit you in 2022 asking for studies abroad. Today I work in UK after graduating with lovely grades. You are with me in every important step of my life. Even this job that I have today is because of you. I am extremely grateful to you. Thank you so much, Saint Anthony. सांत आंतोनी मुखार देवातान मेळिल्ल्या हर एक आमकां मेळिल्ल्या बऱ्यापणा खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. ताचो उपकार बवडया. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगलाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. सांत आंतोन आमच्या पासून विनंती करतलो. देव ताचे विनवणी आयकतलो आनी देवातान आमकां आदार मेळटलो. ह्या विश्वासान आमच्यो गरजो सांत आंतोनीन आमच्या पासून विनंती करच्या ताच्या पांयां तळी दवरया. घराक वचूंक वाट मेळच्याक भायर पडिल्लें भांगर पाटी मेळोवंक घरांत शांत समाधान आसूंक
जाग्याचे रेकॉर्ड्स हाती मेळोवंक जिणे सांगत ह्या सांगतीन फावो जावंक हरदें दूख उणें जावंक शिकोवंक बरी मत मेळोवंक मोबायलाचें एडिक्शन वचोवंक आमाल पिवन सण्ण बऱ्या कामांक लागोवंक 9 सेंट्स जागो बेगीन विकून वचोवंक बरी भलायकी मेळोवंक फाल्यां भितर कुवेटची टिकेट येवंक कॅन्सरस आनी कितेंचें ऑपरेशन जाल्लें संपूर्ण गूण जावंक घरा मुखार पंचायत तावन जावंक असो रोड बेगीनच जावंक आनी ह्या रोडाक कसलीच अडकळ येना जावंक रेन फारीक जावंक हाडांची आनी गायांची दूख संपूर्ण गूण जावंक गांठी दूख पयस वचोवंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक जाग्याचे समस्या परिहार जावंक बरो जागो मेळोवंक बरे क्लायंट्स मेळोवंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्ವಂತ बिझनेसाक वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसल्ल्यांक रक्षण आनी भद्रते मेळोवंक बरो सांबाळ तांकां फावो जावंक स्पॉन्सरशीप आनी ऑफशोर विजा मेळोवंक जिणें सांगात्या संबंदी एक सूक्त निर्धार काण घेवंक आसा एकल्याक तो निर्धार काण घेवंक ताका जाय पडचो उजवाड मेळोवंक प्रेरण मेळोवंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक दादल्याचे इश्टागतींत एकल्यान पयस रावंक त्या इश्टागतींत सुटका मेळोवंक बरें काम मेळोवंक बरें फलितांश मेळोवंक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक युरोप वचोंक फावो जावंक एकल्याची मत उजवाडावंक सियाटिका गूण जावंक डिस्क समस्या गूण जावंक जागो सण दिवंक घर बांदूंक जावंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक परगांवांत काम करतल्यांक सांबाळ बरो मेळोवंक पॅरालिसीस पिडा गूण जावंक पांयांची दूख आनी सूज वचोवंक जर्मनींत बरें काम मेळोवंक बरी बोध आनी समजून येवंक कोंकडांचो आनी जाग्याचो वेपार बरो जावंक कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक रक्तस्रावाचे समस्ये ते निवरावंक दूख गूण जावंक भुरग्यांचे बें वचोवंक रक्ताचे अंश सोडोवंक आनी एलर्जी गूण जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक एकल्याची एटेंडन्स शॉर्टेज जावन ताका कॉलेजींत हांव डिबार केल्लें आसा ताका परत्यान एडमिनिस्ट्रेशनांत ह्या तांच्या जाणांनी ताका परत कॉलेजीक घेवंक हे आमचे गरजोय आमी ह्या गरजां सांगाता मेळोवया एक भाव कामाचे सोदण्यार आसा बरें काम मेळोवंक एक भयण आपल्या भुरग्यांक सांगाता बेगीनच एकवट तो जावचे खातीर भुरग्यांनी ताच्या लागीं तिच्या लागीं उलोवचे खातीर ती मागोनूच आसा आनी सांगाता हेर जायत्या जाणांनी म्हजे लागीं मागोवंक सांगलें आसा एकल्याक जायते जिरवण संबंदी समस्या आसा ते परिहार जावंक ह्या सकट गरजां खातीर आमी मागया सांत आंतोनी ताचे विनवणेन आमकां ताचो आदार दिवं ह्यो आमच्यो सर गरजो देव आमच्या बापाच्या पांयांतलीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पसत विनंती कर क्रिस्तुच्या वसण्याक आमी पोहोचोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदांकाळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आमेन पिडेस्तां खातीर आमी मागया कितेंय पिडा आमकां आसात जाल्यार ते पिडेंतान आमकां सुटका मेळोवंक कुटुंबांत सैऱ्या मदें आस्पत्यान चिकित्सा घेवन आसच्या पिडेस्तां पासत मागया आमकां पिडा येनातलेल्या बरी देव सदांच राखून सांबाळून व्हरून दी म्हणून आमी मागया सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार सोम्या देन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावून दे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससाण देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दोग तांचे तान पयस कर
तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूर्ण शेतान तुझ्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळे दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रत्येक आशिर्वाद आमी जोडया तशेंच रेलिकेचो आशिर्वाद आमी मागया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावूं. आमी सेंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा आमचे थंय तूं उदार जाताय आनी आमच्या दिसपडत्या गरजांक आनी प्रत्येक जावन आमच्या कुडीक बळ मेळच्याक आमच्या कुडींत त्राण आसच्याक आमच्या कुडींत भलायकेंत आसच्याक आमकां जेवण तो फावो करताय. आयच्या तुज्या भक्ता सांत आंतोनीच्या दिसा ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक फावो केल्ल्या ह्या जेवणा खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना हें जेवण उदार मनान दान दिल्ल्या सर दानींचेर आनी सांगाता हें जेवण सेवच्या आमचेर हें जेवण वाडोवंक तयार करूंक मोग केल्ल्या हर एकल्यांचेर तुजे कृपेचें बेसावांक घाल. ह्या जेवणा वरवीं आमकां सकत बळ भलायकी मेळो. आमची पिडा पयस वचूं आनी तुजे जतनेचो वर्तो अनुभव आमकां मेळो आनी सदांच तुजे जतनेन आमकां तूं सांबाळताय म्हणल्यार विश्वासान आमचें जिवीत धैर्यान तें आमी जियोंक आमकां सकत आनी प्रेरण लाभो. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Santan Bapa, Bowarta Santa, तुझे ससी आयल्या वोडा मोगान, अजा पगारा मजदारा, जेणे तुझे देखे बरे आमा सर्वा. सांतांतन, सांतांतन, अजा बचा सांता. पुत्रा सोवे ओंकार मोरया आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या तुझे आशीर्वाद. भगवान क्रिस्ताचे कृपे निवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.